पुर्तुगेज तेपार मोडिल्ल्या इतिहासीक म्हत्व आशिल्ल्या देवळांच्या बांदकामाविशीं अर्जांचे निर्णय घेवंक सरकारान नेमली तज्ञ समिती, अहवालाक 30 दिसांचो प्राज. अभ्यासाचेर भर दिवचो, परिक्षेचे टेन्शन घेवचें न्ही म्हूण मुख्यमंत्र्याचे परीक्षा पे चर्चेच्या कार्यावळीत भुरग्यांक सल्लो. 27 जानेराक मोदी बरोबर परीक्षा पे चर्चा. रशियेंतल्यान गोंयांत येवपी अजूर एअरलायन्साक परत बॉम्ब थ्रेटाचो कॉल, फ्लायट डायव्हर्ट करून उझबेकिस्तानात केली लँड, दाबोळे एअरपोर्टार अलर्ट. गोवा डेअरीचे दूध 3 ते 5 रुपया लिटरा फाटल्यान वाडले. गोरवांच्या खावडीचो दरूय वाडलो. 8 म्हयन्यांत दुसरे फावट दरवाड. शेतकारांक दुदाची खरेदी दरूय वाडोवन. लवादान कर्नाटकाक पिवपाक म्हादयचें उदक व्हरपाचो अधिकार दिला. गोंय कितलेंय झगडलें म्हूण कांय जावचें ना, कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टराची चॅलेंज. झेवियर कॉलेजीत एबीव्हीपीचे पॅनल स्टुडंट काउन्सिल वेंचणूक जिखले. 2 म्हयने जाले औपचारीक घोशणा ना. काउन्सिलाचे धरणे, उपजिल्लोधिकाऱ्याची मंगळारा मध्यस्थी. टुरिझमांतले जाळवणदार सगळे नेम कायदे पाळिना जाल्यार टुरिझमूय बंद पडटले, संचालकाची शिटकावणी. खात्याची मिरामार बेकायदेशीर वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटरांचेर कारवाय. बोर्डा भर बाजारात कोयत्यान हल्लो, अटेम्प्ट टू मर्डर सेक्शन लावन पुलीस सोदतात आरोपीक. राजस्थानी समाज पावलो फातोड्ड्या पुलीस स्टेशनार, आरोपीक बेगीन धरचो म्हूण मागणी. म्हापशा डांगी कॉलनींतल्या हिल टॉप बारांत सिलिंडर ब्लास्ट. बाराचे शटर फुटोवन लागसार आशिल्ल्या गाडयांक आनी 4-5 घरांकूय लुकसाण. बार मालकाक घातपाताचो दुबाव. दिवचलच्या आयन मिलाक लागून प्रदूषण जाता म्हूण थळाव्यांचो बोवाळ. मिल खंय प्रदूषण नियंत्रणाचे नेम पाळिना, आमदार म्हणटा कागदपत्रां ना जाल्यार मिल बंद. देशात कोविडाच्यो नव्यो 130 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 2000 सकयल. फाटल्या 24 वरांत 1 मरण. साळ न्हंय उसपून पुनर्जिवीत करपाचें काम टेस्ट मॅची सारकें. हें काम म्हत्वाचें, इव्हेंटा परस सरकाराचें हें काम बरें, फातोर्डेचो आमदार विजय उलयलो. सेगीत 4 मॅची हरल्या उपरांत टीम एफसी गोवाचो परत जिखपाचो निर्धार. आयतारा फातोड्ड्या ग्रावंडार एफसी गोवा आड केरला ब्लास्टर. दर म्हयन्याक दुदकारांक आधार दर दिवपाचो सरकाराचो प्लान, सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकारान केले जाहीर. सहकारी संस्था वरवीं नुस्तेमारी समाजा मेरेन पावपाचेर चल्लां काम. पर्वरे एक्सिडंट, गुड्स कॅरियरान मोखली लायटीच्या खांब्यार, गाडी परतली, ट्राफिक जाम. पणजे पोलिसांनी आदलो हेड कॉन्स्टेबल शांबा पेडणेकर आड एफआयआर केलो रजिस्टर. फेक एसएससी सर्टिफिकेट दिला म्हूण आरोप, पोलीस कॉन्स्टेबलाच्या पोस्टाक दिल्ले फेक सर्टिफिकेट. जम्मूत 2 कडेन जाल्ल्या बॉम्ब स्फोटात 7 जाण जखमी. राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा पावल्या जम्मू काश्मीरात. गणतंत्र दिसाची तयारी, जम्मू सेक्युरिटी टायट. गुजरात दंगलीचेर प्रधानमंत्री मोदी आड केल्ल्या डॉक्युमेंटरीक लागून 300 परस चड आदले जुईज अधिकारी, आदले सैनिकांनी केलो बीबीसीचो खर निशेध, म्हणटात बदनामीचे कारस्थान. शरद पवार अणभवी फुडारी, तांणी सहकारी मळार दिल्ले योगदान मोलाचे, आडनदर करूंक शकना. महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री शिंदेन केली पवाराची तोखणाय. रायपुरांतली दुसरी वन डे मॅच भारतान जिखली. न्यूझीलंडाक 8 विकेटींनी हारायले.